हांव रणजीत पार्सेकर, शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रेसिडेंट. सो तुम्ही जाणा आसतले पेडण्याचो जो आमदार आसा एक तेणी स्टेटमेंट केलो की प्रवीण आर्लेकर हो आसा हो ड्रग्स सप्लाय करता म्हणून. हें तांकां खंय तरी सूट जायना हें अशें उलोवप म्हटलें हेंच्यांनी. तसोच प्रवीण आर्लेकर असो म्हणटा की बाबू आजगांवकारा चेडो ड्रग्स सप्लाय करता. सो हे दोगूय जाण ड्रग्स करूंक लागल्यात पळय. तुमचे हे ड्रग्साचे कारणीभुता खातीर जे तुमी कितें चलयल्या पळय तें हेतून तुमच्या पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक जे आसा तशेंच गोंयभर जे आख्खे गोंयांत तुमी जे गोंयचे आमचे नांवाची घाण करतात. कित्याक ड्रग्स हे जे नांव हे सोड म्हटल्यार ड्रग्सा खातीर जे आमचे फुडें जे भुरगे फुडले जे जनरेशन हे ड्रग्सा खातीर खंय तरी वायट दिशेन वयतले हे तुमचें कारण आनी ताका तुमी रिस्पॉन्सिबल आसतले. कित्याक हो जो BJP गव्हर्मेंट जो आसा पळय असले ड्रग्साक सपोर्ट करता काय जे उलयता पळय हेंचेर सांगचें म्हळ्यार FIR लॉन्च जाल्ली. प्रमोद सावंत आमचो CM जो आसा पळय हेणीन तुवें हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. कित्याक हे ड्रग्सा खातीर तर तुमचे मिनिस्टर MLA जे आहा पळय हे प्रेजेंट जावं एक्स हे तुमचेच MLA. हे जर आयज अशें उलोवंक लागले जाल्यार फाल्यां भायले जे खरेच माफिया जे आसात पळय जे कोण आमच्या गोंयांत येवन जे ड्रग्स सप्लाय करता कितें करता आसतले तांकां फाल्यां इजी पडटले. कित्याक तुमी तांकां सपोर्ट करतले आनी तुमच्या खातीर आमच्या गोंयांत ड्रग्स मोठ्यान संख्येन हे जातलो. आनी हितून आमचे कॉलेज स्टुडंट्स म्हणा काय जावं बाकीचे भुरगे जावं आनी यूथ बाकीचे आमचे हे सगळे वायट संगत लागतली हांकां ड्रग्साची. आनी तेजी आनी एवरी आख्या गोंयभर गोंयांत आमच्या जे असले भुरगे जाता ते वायट संगतान गेले जाल्यार तेजी फॅमिली डिस्ट्रॉय जातल्यो, तेंचे भुरगे हाती भायर वयतले. आनी ताका रिस्पॉन्सिबल हो BJPचो गव्हर्मेंट. कित्याक म्हणटा हांव हे की तुमचे हे जे MLA आहा हे सगळे हे करतात ताका सहकार दिता अशें दिसूंक लागलें आमकां. सो हांव मागता CMA कडेन की तूं हे दोगूय मनशांचेर जाता तितके बेगीन दखल घेवपाची. कित्याक तुमी असले मनशांक सपोर्ट करूंक जायना. तुमी जर तांकां सपोर्ट केले जाल्यार फाल्यां गोंयची नाशाडी जातली आनी हेका हो जो BJPचो गव्हर्मेंट जो आसा गोंयांत तो रिस्पॉन्सिबल आसतलो. देव बरें करूं.